तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. मिटिंगेक किती इश्यू आशिल्लो? आयज आमच्या मिटिंगेक इश्यू म्हणल्यार बाकी जी मेंबरांची कितें कितें तेंचे रेजुलेशन आसली ती आमी मिटिंगेक घेतली. आनीक पयलीं हांव उलोवचे पयलीं हांव एक सांगपाक सोदतां की जेन्ना 2 म्हयने पयलीं जेन्ना महाकुंभ मेळा जाल्लो तेन्ना आमच्या सरकारान आमच्या भाविकांक तेमकां देवयात्रा केली आनी जशे आमच्या गोंयांतल्यान खुबशे लोक वचून थंगा तेंच्यांनी तेजो लाभ घेतलो आनीक दर्शन केलें. तेका लागून हांव पयलीं आमच्या प्रायम मिनिस्टराक आनी तशेंच आमचे गोंय राज्याचे सीएम आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचेय हांव मना काळजांतल्यान तेंचें अभिनंदन करतां. आनीक सावथ गोवा जिल्हा पंचायतीची अध्यक्षा. आनीक आयज आमची जी मिटींग आसली त्या मिटिंगेक आमी खुबशी रेजुलेशन घेतली आनी तेजे पयलीं हांवें प्रेसाक दिता आसतना जेन्ना आमच्या कुंभमेळा खातीर आमचे लोक गेल्ले देवदर्शना खातीर आनी आमच्या सरकारान जी हे घडोवन हाडले आनी आमचे गोंयचे लोकांक तेजो खूब लाभ मेवलो आनी तेका लागून आमचे जे गोंयचे लोक आहा ते देवदर्शन यात्रा सक्सेसफूल करपा पावले. तेका लागून हांवें आमचे प्रायम मिनिस्टराचे अभिनंदन केलें तशेंच आमचे सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचें अभिनंदन केलें आनी आमच्या गव्हर्मेंटाचें हांवें अभिनंदन केलें कित्याक आमच्या लोकांक आयज ही संदी दिली आनी तेजें दर्शन करपाक पावले म्हणून. आनीक आयच्या आमच्या मिटिंगेक रेजुलेशन घेतलें ती हांवें प्रेसा समोर मांडली की श्रमेशान एक रेजुलेशन घेतलें जे 18 इयर्साचे जे आमचे वोटर्स आसा तेंच्यो घरा पर्यंत वचून तेंचो वोटींग करून घेता ते जेन्ना आमच्या जिल्हा पंचायतीच्यो ज्यो इलेक्शन जाता हे फक्त विधानसभा लोकसभे टायमार जाता आनी जेन्ना जिल्हा पंचायतीची इलेक्शन जातली तेन्नाय बी हो असोच प्रोसिजर करचो हे एक रेजुलेशन घेतलें आमी. आनीक दुसरी म्हणल्यार जेन्ना महाशिवरात्रीच्यो ज्यो हॉलिडेज आसा त्यो आमकां हॉलिडेज डिक्लेअर करच्यो ही एक रेजुलेशन घेतलें. तशेंच आनी एक रेजुलेशन घेतलें सुरेशान अभिनंदन ठराव घेतलो आमचो दोतोराचो प्रमोद सावंताचो जे आमकां फाटलीं 4 वर्सांक आमकां तेणी बरो फंड दिलो आनी त्या फंडांतल्यान आमी अशीं बरीं बरीं कामां करपा पावलीं आनी बरीं बरीं काम केल्या. तेका लागून आमी आमच्या दोतोराचो अभिनंदन ठराव घेतलो सुरेशान घेतलो. असोच आमकां फुडले पावटी बी फंड दिवचो हे आमी एक रेजुलेशन घेतलें आसा. आनीक दिपकान एक घेतलें रेजुलेशन तेचो बोरी पूल आसा तेजे काम करचें म्हणून जे रस्त्यार खड्डे पडले आसात तेजें काम करचें आनी तो हॉटमिक्स करचो अशें म्हणून तेणीन एक रेजुलेशन घेतलें तेवूय आमी मांडलें तेंचे फुड्यान. तशेंच आमच्या कुशाली बाबान आमच्या केपें भागांक जेन्ना आमची जी गव्हर्मेंटाची फंक्शन जाता तेन्ना आमकां त्या फंक्शनाक इनवायट करना तेका लागून तेणीन एक रेजुलेशन घेतलो की जी अशी फंक्शन जाता तेन्ना आमकां झेडपी मेंबराक आमकां इनवायट करचें हें एक आमी रेजुलेशन घेतलें आसा. ओके. आनी आतां पावस लागीं पावला आनी जिल्हा पंचायती जे वाडा आसा तातूंत पावसाची कितें कामां हाती घेवपाक जाय? पावसाची कामां जेन्ना आमकां आतां आमचो जसो आतां आमकां फंड येवचो आसा तो फंड येयलो म्हणटकीर आमच्यो फायली रेडी केल्ल्यो आसा त्यो आमी आमच्यो फॉलोअप करतलीं. पूण अशें प्रपोजल कितें आयल्या मेंबरां कडल्यान? हय घातली आसा सगळीं मेंबरान आपल्या प्रपोजल घातली आसा तेजी कामां आमी मागीर फॉलोअप करतलीं. कसलीं कामां अशीं प्रपोजल? पावसाची म्हणल्यार कशी आसा जी रोडाची आसा कसली तेमच्यान मेंबर प्रत्येक मेंबर आपली दिता व्हरोन न्हू प्रपोजलां. म्हणल्यार आतां म्हणल्यार डेव्हलपमेंट वर्क कितें जाला? आमची जिल्हा पंचायतीन खूब डेव्हलपमेंट वर्क जाला. कितें मेजर प्रोजेक्ट कितें? पळय चिल्ड्रन पार्क जाल्ले आसात, रोड्स जाल्ले आसात, शेड्स केल्ले आसा. आमची जिल्हा पंचायत गटार तर आमी केलेच ना फक्त अशीं बरीं बरीं कामां आसा पळय न्हू तशें आमी काम केल्लें आसा. जिल्हा पंचायतीचो फंड जो येवपा आशिल्लो तो आयलो? सद्या आमकां जिल्हा पंचायतीचो फंड येवचो आसा जो आमकां फाटल्या टर्मा येयल्लो तो आमी सगळ्यांनी आमचो युटिलायज केलो.
ओके आनी 15 फायनान्साचे 15 फायनान्साचो सुद्दां जो फाटलो आसलो तो आमी फायली घालून सगळी क्लियर केल्ली आसा आनी थोड्योच्यो फायली आमगे रेडी जाल्ली आसा त्यो आमगे टेंडरां सगळी आमी काडची आसा आनी जेन्ना आतां न्यू फंड येतलो तेन्ना आमी सगळी करतली. बरें मेजर प्रोजेक्ट कितें आसा सद्या सावथ गोवा जिल्ला पंचायतीचे कितें चलता चालू आसा कितें जावपाचें आसा इन प्रोसेस? मेजर म्हणल्यार आमची जिल्ला भवनाची एक आमी मांडली आसा ते आमकां जावपाक जाय. ती पण तो लॉंग पेंडींग भवन जो आसा तो भवन कितलीशींच वर्सां जालीं कितें सरकार सगळें तुमचें आसा सगळें जातलो केन्नाय जाल्यार जातलो. आमी तें रेजोल्युशन धाडटा कित्याक कसलेंय काम बरें काम जाता तेन्ना हो टायम वयताच न्हू जातलो आयज नाल्यार फाल्यां. बरें थँक्यू.